निसर्ग, संस्कृती, अध्यात्म, उत्सव आणि साहित्य अशा वेगवेगळ्या कलांनी नटिल्ले आमचे माणकुले गोंय. तातूंतलोच एक सोबीत आणि फामाद वाठार म्हळ्यार दिवचलचो वाठार. दिवचलकार निजाचो कलाकार, साहित्यीक तशेंच खेळगडी. शिगमो, घोडेमोडणी, वीरभद्र, नवो सोमार अशे जायते संस्कृताय जपपी उत्सव हे ह्या वाठाराची वळख. साहित्याची तर दिवचलकारांक खूब आवड. मात कोंकणी म्हणले की याद जाता अशा एका दिवचल भुंयच्या पुताची जाणे कोंकणी भाशेक जीवनदान दिले आणि एका नव्या स्वरूपान गोंयकारां मुखार जिवंत उबे केले. कोंकणी भाशेचे अस्तित्व सांबाळपी, तिजी राखण करपी पूत म्हळ्यार आमचो सगळ्या गोंयकारांचो शेणै गोंयबाब. शेणै गोंयबाब म्हणजेच वामन रघुनाथ शेणै वर्दे वालावलीकार. हांचो जन्म 23 जून 1877 ह्या वर्सा दिवचल हांगा जालो. शेणै गोंयबाब आमच्या कोंकणी साहित्याचे जनक. कोंकणी भास लिखीत पावणेचेर व्हरपी तो एक युगपुरुष. कोंकणी साहित्याची बुन्याद ताणीच घाल्या. कोंकणी ही भास दुबळी न्हय तर एक गिरेस्त भास म्हणपाची गवाय ताणी वेगवेगळ्या मळांचेर पुस्तकां बरोवन संवसाराक दाखवून दिली. बरोबर तो आशिल्लो एक साहित्यीक, एक नाटककार, एक कथाकार. इतलेंच न्हय तर एक भाषा शास्त्री ज्याने कोंकणी भास म्हणून सिद्ध करपा खातीर ताजी एक व्याकरणी बांदावळ पसून तयार केली. आणि ताका लागून ह्या मनशाक लागून जो दिवचल म्हालांत जल्मलो त्या मनशाक लागून आज म्हाका, तुका, तुमकां, आमकां सगळ्यांक एक स्वतंत्र अस्तित्व. कोंकणी एक भास म्हणून आमच्या समाजा भितर पसरली सगळ्याक. आतां आनी कोंकणीची इतकी उदरगत जावपाक शेणै गोंयबाब आनी तांचे जे वांगडा बाकीचे साहित्यीक आशिल्ले ते आसात. आज आमी पळयतात आमकां प्रायमरी लेवल टू युनिवर्सिटी मेरेन, गोंय विद्यापिठा मेरेन कोंकणी शिकूंक मेळटा. आतां डॉक्टरेट मेरेन करूंक मेळटा तुमकां कोंकणीन. हाचें सगळें कारण आज हजारांनी भुरगीं कोंकणी शिकतात. शेणै गोंयबाब तेन्ना जर कोंकणी खातीर इतलें सगळें योगदान दिवं नाशिल्लें जाल्यार हें सगळें घडचें नाशिल्लें. कोंकणीक सोंपोवपाचे खुबशे प्रयत्न जाले, पण ताणी तेन्ना त्या काळान, यू कॅन इमॅजीन त्या काळान, आतां ताजेर इतको प्रॉब्लेम आसा, त्या काळार ताणी ती लेखणी करून, ताजेर लिखाण करून, बरी पुस्तकां बरोवन ताणी ती जिवंत दवरली. आणि आमी प्राऊड डेट, आमी एज अ दिवचलकार, आमी व्हेरी प्राऊड डेट ही दीस असो येदो व्हडलो मनीस आमच्या दिवचलेन ताणें जन्म घेतलो. आणि ताज्या खातीरूच आयज सगळे जाण आमचे जे नवीन जे भुरगे, नवीन एक पिढी आसा की स्वता कोंकणी बरयतात. भांगर बोई म्हणून एक आमी, तुमी जर पेपर आहा तो पळयलो तर ताजेर खुबशे नवे नवे भुरगे आतां आर्टिकलां बरोवंक लागल्या, तांची एक्सपिरियन्सां बरोवंक लागल्या. आणि हातूंतसून एक कोंकणीन एक लिटरेचर तयार जावपाची चान्सीस खूब आहा ओवर ए पिरियड ऑफ टायम. खूबपणे दाखयला की जरी वेगळे उच्चार जरी असले ते करचे न्हय आनी लोकांनी प्रमाण भाशा आपणावची अशें तांणी सांगलां. ताजें मुख्य कारण म्हणजे जर भाशेचो प्रसार जावंक जाय, दुसऱ्यांनी ती भाशा आपणावंक जाय जाल्यार प्रमाण भाशा आसप हें खूब गरजेचें. बाप आमच्या कोंकणी जे आसा साहित्या बद्दल जर तुमी पळयशात तर त्या साहित्यान जे आसा पळय सगळे तरेचे ऑलरावंडर जे पद्दत जेका म्हणटात पळय ती तत्वगिन्याना पासून जे आसा पळय ल्हान व्हड नाटका पर्यंत अशा सगळ्याचो आस्पाव जाल्लो आसा. तेन्ना मराठी भाशा येताली आनी ताका जे आसा पळय कावंटर म्हणून कोंकणी भाशा जी आसा पळय त्या उबी रावताली तेच्या वेळार ते खूब त्रास करचे पडले. कितें तुमच्या कडेन भजनां ना, तुमच्या कडेन जे आसा पळय देवभंग ना, तुमच्या कडेन आनी हें ना तें ना तें ना अशें म्हणजे असं परत परत हें जातालें. आणि म्हणून तो जे आसा पळय तेच्या मनांतलो जो कोंकणी मनीस इतलो जागो जातालो की तो कितें ना कितें तितून ना म्हणलें काय तें आपूण तयार करून दाखयतलो, ना म्हटलें काय तें आपूण तयार करून दाखयतलो अशा पद्दतीन. मुंबई ही तांणी आपली कर्मभूमी वेचली आणि थंय रावन थंयसर आशिल्लें जें ग्रंथ भांडार आशिल्लें वा थंयसर संदर्भ जे ताका मेळ्ळे त्या माध्यमांतल्यान तांणी गोंयकारांचे, कोंकणी भाशेचे, गोंयचे अस्मितायेचे जे दायज आमकां उलगडून दाखयलें तें दायज आयज म्हळ्यार कोंकणी भाशेची गिरेस्तकाय जावन आसा.
तांणी तरातरांचे प्रकार हाताळ्ळे. तांणी नाटकां बरयलीं, कथा बरयल्यो, नवलिका बरयल्यो, कविता बरयल्यो आनी तातूंतल्यान तांणी अशें केलें की आमी कोणाचेर डिपेंड म्हणजे अवलंबून रावनासतना आनी परदारचिणेपणां करिनासतना आमी आमची स्वताची अस्मिताय जागी करपाक जाय. आमी आमचे स्वताचे भाशेंतल्यान बरोवपाक जाय. कोंकणी ही आमची भास हें ताणें मना काजंतल्यान मुराय पटोवन दिलें. शेणये गोविंदबाब आनी दिवचलकारांचें नातें खूब वेगळें. तांणी दिवचलकारांक आनी कोंकणी भाशेक मान आनी वळख दिली. आमचे भुरगे तांकां विसरत चल्ल्या अशा वेळार आमच्या विद्यार्थ्यांनी ही डॉक्युमेंटरी करपाचें थारायलें आनी आज म्हाका बरें दिसता की तांणी नव्या टॅक्नॉलॉजीच्या माध्यमांतल्यान अशें बरें कामा खातीर वापर केलो. तांकां परबीं जय गोंय, जय कोंकणी.